दिवचल आतिलपेट वाठारांत आयज सकाळी एक रुमडाचे झाड गाडयेचेर आनी राधाकृष्ण शाळेच्या स्टोर रुमाचेर कोसळ्ळें, जाका लागून बरेच लुकसाण जाला। उजो पालोवपी दळाचे म्हायती प्रमाण फाटल्या 3 दिसांत दिवचले झाडां कोसळपाचे 6 प्रकार घडल्यात खंय। थळावो नगरसेवक कुंदन फळारीन हे घडणुके विशीं चड म्हायती दिल्या, पळयात। आयज एक रुमडाचे झाड हांगा पडलेले आसा। एक गाडी मातशी डॅमेज जाल्या आनी राधाकृष्ण स्कुलाचो स्टोर आसा तो मातसो डॅमेज जाल्लो वयल्यान। कितें लुकसाण बी जाल्या? लुकसाण गाडी डॅमेज जाल्या मातशी। आनी लायटीक बी कितें प्रॉब्लेम? लायट वायरींग बँड जाल्या, तुटोंक ना पूण बँड जाल्या मातशी। न्ही, एक आतिलपेट आतिलपेट। आनी कितें झाडाचे हांगा चित्र चल्ले आसा? झाडां आसा पूण तुमी कितें करतले कावन्सिलर म्हणून? म्हणजे पावसान डेंजरस आहा ती कलेक्टराक सांगून आमी ट्रेन करपाचो प्रयत्न करता। गोवा 365 खातीर महेश गोवेकार, समरिता खणगांवकार आनी अरुण नाईक।